मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे चवथ्या नोवेनाक आमी एकठांय जाल्ले आसा. आमी जाणाव भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आब्रिलाचे 7वेर 1506 वर्सा इस्पान्यांक जल्मलो. उपरांत शिकतना ताचें मन बदल्लें, तो पाद्री जालो. इनासा बरोबर जेजुईत संस्था घडली आनी मागीर आमच्या गोंयांत येवपाक भायर सरलो आब्रिलान 1541 वर्सा. एक वर्स ताका लागलें गोंयां पावपाक. मायाचे 8वेर 1542 वर्सा तो गोंयां पावलो. पूण चड तेंप गोंयांत तो रावलो ना. गोंयांतान दक्षिणेक गेलो, केरला, तामिळनाड थंय गेलो. जेजूची बरी खबर शिंपडायली. थंयच्यान ते वयर गेलो मलेशिया, मागीर जापानाक आनी शेकी आपले दोळे चिनाचेर धरून वाऱ्यान, जोरान, थंडयेन तो सांजच्या जुवार डिसेंबराचे दुसरी राती 1552 वर्सा सोंपलो. मोगाच्या भयणीन भावानो, फ्रांसीस शावेर स्थलांतर जालो. He became a migrant. स्थलांतर म्हणजे कितें? जो एक सुवात सोडटा दुसरे सुवातेर वेता, आपलो गांव सोडटा दुसऱ्या गांवान वेता, आपलो देश सोडटा आनी दुसऱ्या देशान वेता, ताका आमी स्थलांतर म्हणटा कोंकणी भाशेन मायग्रंट. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर स्थलांतर जालो. आयचें वाचप, पयलें वाचप आमी आयकलां लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें. इज्रायलाचो लोक इजिप्तान आहलो. आमी जाणाव जायत्या कारणांक लागून इजिप्तान पावलोलो आनी मागीर देव मोयजेसा उदेशी तांकां सुटका दिता आनी हो लोक ओरण्यांतल्यान वेतालो. वेता आसतना आमकां संवय सदां तक्रार करपाची, कित्याक तुवें आमकां हांगा हाडले? काय बरीं आमी इजिप्तान पोटभर जेवतालीं, हांगा जेवंक जेवण ना, पिवपाक उदक ना, तेंच माना सदांच आमी खावपाचें. आनी ह्या वेळार देव तांकां कास लायता, सोरोप येतात आनी तांचे भुरग्यांक चाबतात, भुरगीं मरोंक लागतात. ह्या वेळार लोक धांवन मोयजेस अशें येता, आमकां साल्वार कर. मोयसेस देवा लागीं उलयता आनी देव ताका फॉर्मायता पितूळचो सोरोप खांब्यार उबारूंक आनी जो कोण ह्या पितूळचे सोरपाचेर नदर मारतलो ताका जिवीत मेळटलें आसलें. भयणीनो आनी भावानो, अशें आदले करारान घडलें. दुसरें वाचपान आमी पळयलां बागेंत पावलून फिलिपकारांक बरयल्लें कोण भाशेन देवाचो पूत स्वर्ग साडोवन संवसारांत आयलो. बापान ताका मनशांची सोडवण करूंक संवसारांत धाडलो. जे भाशेन इज्रायल परजा स्थलांतर आहली, मायग्रंट आहली, तेच भाशेन देवाचो पुतूय स्थलांतर जालो, आमचे भाशेन मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो एके सुवातेर रावंक ना, हांगा तान थंय वेतालो, थंय तान आनी खंय वेतालो. कितें करपाक? देवाचें उतर परगुटपाक. भयणीनो आनी भावानो, आयचो विशय जावन आहा हे स्थलांतर लोकांक आमी बरवासो दिवंक आनी तांच्यो बऱ्यो चाली आहात ते घेवंक आनी तांकां आमच्योय बऱ्यो चाली दिवंक. भयणीनो आनी भावानो, आमकां गोंयकारांक जायते फावटी संवय आमी म्हणटा घांटी भरल्यात हांगा, घांटी भरल्यात. घांटी न्हय ते, हें उतर बरें न्हय. तो स्थलांतर लोक मायग्रंट कित्याक आयला? कित्याक आमच्या गोंयान वावर आहा, काम आहा. तांच्या गांवान वावर ना, काम ना, देखून गोंया येतात. आनी जितलो आमी गोंयकार लोक चड चड परदेसान वेता थंय तांचो आंकडो वाडटलो, थंय चड आनी चड जातले. आतां आमचो लोक गोंयकार लोक आदीं सावन स्थलांतर पुर्तुगीज आसतना मोसांबीक, लोरेंस मार्क, आंगोला हांगा वेतालो. आनी आतां पुर्तुगेजांनी आमकां ही सवलत दिली, पुर्तुगेज पासपोर्ट करूंक आमी UK वेता, आमी आयलंड वेता आनी युरोपाचे सबार देशांनी वेता. आमी थंय गांठी, आमी थंय स्थलांतर. जे भाशेन आमी हे भायर सान येतले लोकांक बरे दोळ्यांनी पळयना, तेच भाशेन तो लोक आमकां करता. UKन सुरू जालें, आयलंडाकूय सुरू जालें, अमेरिकाक धांवडांक लागलो ट्रंप आनी दवरिना. भयणीनो आनी भावनो, देखून कितें करुया आमी, जो लोक हांगा येता तांकां बरो वांसो दिवया, तांच्यो बरी चाली आपणावया आनी आमच्योय बरी चाली तांकां शिकोवया, तांकां वाट दाखोवया. आनी भाशेन आमी करीत जाल्यार एकदम फायद्याचें जातलें. आयज आमी भोव पवित्र खुर्साचो उगडास करता. जेजू सांता मोनिकाचे कोवेंतान खुर्सार दिश्टी पडलो. दुसरे पावटी, पयले पावटी क्रूज मिलाग्रीस आहा थंय तां दिश्टी पडलो. जेजूक जाय आमी सगल्यांक वेंगोवंक, आमी सगल्यांक मोगान तांकां वयर काडूंक, अशें आमी करूंक फावो. भयणीनो आनी भावनो, हांव सिमनारीन आहलो आनी म्हजे लागीं एक भुरगो आहलो, शिवनाथ ताचें नांव. तो मागीर काजार जालो. काजार जावन परतून आयलो. 25 वर्सां ताणें म्हजेशी काम केलें आनी मागीर म्हणूंक लागलो, फादर हांवें आतां फार्म घेतलां छत्तीसगढ, हांव म्हजें फार्म सुरू करतां. गेलो तो. ताचे सुवातेर ताणें आपले काजनाक धाडलो. आतां 5 वर्सां जालीं तो आहा. सो हांव कितें करता, तांकां तांचे पयशे सांबाळटा. हे जे जोडटा ते ऑफिशियली येता ते पयशे सांबाळून दवरता आनी वर्साक एक पावटी घरा वेतना 1.5 लाख 2 लाख तांचे लागीं दिता. आदल्यान फार्म घेतलें आनी आतां ताणें 3 घरां बांदलीं. आतां गेल्ले म्हयन्यान पुलीस थंय ब्रायब मागूंक लागले, लंच मागूंक लागले, 3 घरां नांवार करूंक धांवन गेलो तो. 70,000 मागताले पुलीस, हीं 3 घरां ताणें बांदल्यांत. देखून भयणीनो आनी भावनो, आमी हे स्थलांतर लोकांक वेंगोवया, तांकां बरवांसो दिवया. जायतीं तीं क्रिस्तांवां, वो चडशीं तीं क्रिस्तांवां आमचेच भाशेन, तांकां भावार्थ आमी दिवया. जायते फावटी आमी कितें करता, आमी गोंयकारांक काम दिना, तांकां दिता. देखून हांव सदांच एकलो गोंयकार सांगिस्तांव गार्डनर आहा आनी एकलो छत्तीसगडचो, दोगूय आहा, बरे चलतात ते. पूण आमचो लोक मातशे चड उदार जाता छत्तीसगडच्या भुरग्यां लागीं. गोंयकार शेतान न्हेसता कितें खबर ना आमकां, गोंयकारांक आमकां सूय बरें न्हेसपाची गरीब म्हूण दाखोवंक सोदिना. भयणीनो आनी भावनो, आमी हे स्थलांतर लोकांक वेंगोवया, तांकां बरो वांसो दिवया, तांच्यो बरी रिती आमी घेवया आनी तांकांय आमच्यो बरी रिती शिकोवया. आमेन.